पळय आयज पेडणे मतदारसंघाचे आमदार सन्माननीय श्रीयुत प्रवीणजी आर्लेकर यांच्यानी एक पत्रकार परिषद घेतली आणि त्या पत्रकार परिशदेंतल्यान तेंच्यांनी जे पेडण्या धारगळ गांवांत जंय डेल्टिनाची म्हणजे जी जागा अशी न्यूज स्प्रेड जाल्लेली आसा की डेल्टिनाची जी कॅझिनो जे परमिशन दिला ह्या सरकारान त्या जागेन सनबर्नाचो इडियम फेस्टिवल जावपाचो आसा आनी तेका पेडणे मतदारसंघाच्या आमदारान आपलो विरोध आसा म्हटलो आनी प्रसंगी आपण लोकांक घेवन रस्त्यार उतारतलो अशें सांगलें. ह्या स्टेटमेंटाचो एक पेडण्याचो नागरीक म्हणून हांव पेडण्याचे आमदार श्रीयुत प्रवीणजी आर्लेकर हांचे अभिनंदन करता आनी हो तेंचो स्टेटमेंट स्वागतार्हय बी आसा. पण ह्या आमदाराक हो स्टेटमेंट काडपाक ह्या सनबर्न इडियमाक विरोध करपाक तांकां नैतीक अधिकार आसा काय हो एक व्हडलो प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. आतां कित्याक निर्माण जाता तर ज्या वेळाचेर पेडणे तालुक्यांतलो झोनींग प्लान TCP मंत्र्यान सीज टू एक्झिस्ट केलो आनी त्याच्या नंतर जे कितें लँड कन्वर्जन पेडणे तालुक्यान आपण भविष्यान करतलो ते आपण स्थळाव्या लिडरशिपीक स्थानीक आमदार जे आसात तालुक्यातले पंचायतीचे लोकप्रतिनिधी आसात थळावे ग्रामस्थ आसात तांकां सगळ्यांक विश्वासान घेवन आपण ती प्रक्रिया फुडें व्हरतलो अशें त्या वेळाचे माननीय TCP मंत्र्याचे विश्वजीतजी राणे हांचे स्टेटमेंट आसलेले आनी तेंच्यांनी असेंब्लीच्या कॉरिडोरानय सांगलेले की ह्यान फुडें जे काय आपण पेडण्यान करतलो TCP डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान ते ह्या दोनूय आमदारांक दाव्या उजव्यान तांकां उबे केल्ले मांद्र्याच्या आमदाराक आनी पेडण्याच्या आमदाराक आनी हांकां घेवन आपण फुडें वतलो असो स्टेटमेंट आसलेलो कॅटेगरीक. म्हणजे आयज ते जे TCP 39A हाडले अमेंडमेंट्स हाडले एक्टांनी अमेंडमेंट्स हाडपाक कोणाचो विरोध ना. अमेंडमेंट्स हे वेळोवेळी प्रत्येक कायद्या अंतर्गत येवपाकच जाय. पण विश्वासघात मंत्र्यान कित्याक घेतलो तर लोकांक आपण विश्वासान घेवन कितें ते फुडें करता अशें म्हटलेलें. पण त्या वेळाचेर तेणी हें सांगलेलें की ह्या दोनूय आमदारांक आपण विश्वासान घेतलो. आयज त्या दोनूय आमदारांक मंत्र्यान विश्वासान घेतले म्हणून ते कन्वर्जनाचेर कितेंच उलयना. आतां डेल्टिनाचो कझिनो ज्या धारगळ गांवांत जो उबो रावता त्या कॅझिनोकय म्हजें अशें म्हणणें आसा की पेडण्याच्या आमदाराक तेंच्यांनी विश्वासान घेतले आसतले त्या कन्सर्न इन्व्हेस्टरांक किंवा सरकारान म्हणून तेचेरय ते कितें उलयना आनी आयज ते सनबर्न इडियम फेस्टिवलाक विरोध करपाक फुडें आयले. विरोध हो जावपाकच जाय. जे उपक्रम जे आमच्या संस्कृतीचे उपक्रमांचे जे हनन करपाक फुडें उपक्रम हाडटात त्या उपक्रमांक आमी विरोध हो करपाकच जावो. कित्याक पेडणे तालुको हो संस्कृतीचे जतन आनी संवर्धन करपी तालुको आनी ह्या तालुक्यांतले जे लोक आसात ते सदोदीत संस्कृतीचे संरक्षण करपाकच फुडें आसतात. पण आयचो स्टेटमेंट जो आसा प्रवीण आर्लेकराचो हो एक म्हणटात तसो स्टेटमेंट म्हणजे तांकां खंय तरी हो सनबर्नाची न्यूज व्हायरल जाली इडियम फेस्टिवल अमक्या तारखेर जातलो म्हूण डिक्लेअर जालो पण तांकां खंय तरी विश्वासान घेतलेले ना म्हणून तेंच्यांनी हो विरोध केल्लो आसा. आनी जर हो विश्वासान घेवंक ना म्हणून जर विरोध जर केल्लो आसत जाल्यार जशें तेंच्यांनी सांगलें की आपण लोकांक घेवन रस्त्यार उतारतलो म्हणून तेंच्यांनी फाल्यां एक पत्रकार परिशद घेवपाची आनी तेंच्यांनी खंयच्या रस्त्यार उतारतलो तारीख सांगपाची दीस खंयचो तो सांगपाचो आनी सगळे तेची सविस्तर म्हायती पेडणे वासियांक दिवपाची की आपण अमूक अमूक रस्त्याचेर अमक्या अमक्या तारखेर उतारतलो लोक तेंच्या बरोबर सदोदीत रावतले अशें म्हाका दिसता. सो तेका लागून हो स्टेटमेंट काडटा आसतना जो तेंच्यांनी आयज स्टेटमेंट काडलो त्या स्टेटमेंटाचें हांव स्वागतय करता. पण हो स्टेटमेंट काडपाक तांकां नैतीक अधिकार आसतलो आसलो केन्ना जर ते थंयसर डेल्टिनाचो जो कॅझिनो जो प्रकल्प जो उबो रावता ज्या गांवांत स्वता आमदार वास्तव करतात जे रावतात त्या गांवांत बरे संस्था आसात. अभिजीत स्पोर्ट्स क्लब आसा संवादी संस्था आसा जे संस्कृती टिकोवपा खातीर वावरतात. थंय देवदेवळांची म्हणजे बरी देवळां आसात. म्हणटात देवी शांतादुर्गेचें देवूळ आसा धारेश्वर मंदीर आसा त्या गांवांत आनी त्या गांवांतले लोक हे कल्चर हेरिटेज सांबाळपी लोक
आनी अशे गांव ह्या म्हणजे कॅझिनोच्या माध्यमांतल्यान उद्ध्वस्त करपाचो प्रयत्न हांव डायरेक्ट एलिगेशन करता हे प्रवीण आर्लेकर आमदाराच्या माध्यमांतल्यान जाता आनी ह्या विशयाचेर प्रवीण आर्लेकर उगी आसा. सो हेचेर तेणी पयलीं क्लियर करपाचें, कन्वर्जनाचेर तेणी क्लियर करपाचें आनी मागीर हे खंयसर रस्त्यार देंवतलो पळय तो ते तेणी क्लियर करपाचें. पण तो रस्त्यार सनबर्नाक विरोध करच्या खातीर देंवता जाल्यार त्या वेळाचेर आमी तेच्या बरोबर आसतले. पण तेच्या पयलीं ते जेन्ना देंवतलो पळय तेन्ना ह्याय दोन गोश्टीचोय तेणी जाहीरपणान आपलो विरोध आसा हे तेणी त्या वेळाचेर तेणी डिक्लेअर करपाचें. कॅझिनोची विशय पळय कशें आसा की नाका नाका ते उद्योग धंदे थंय निर्माण जातले. म्हणजे एक प्रकारचे म्हणजे प्रॉस्टिट्युशनाक जी चालन व्हडा प्रमाणात थंयसर स्टार्ट जातली आनी हे चुकीचें आसा. ही चुकीची संस्कृती कृपा करून म्हणटात तशें पेडणे तालुक्यान हाडपाची न्ही. आनी माननीय मंत्र्याक TCP मंत्र्याकय म्हाका सांगिनशें दिसता जी म्हणजे सर्रासपणान म्हणटात तसो पर्यावरणाचो रास त्या डेल्टिनाच्या माध्यमांतल्यान जो चल्लेलो आसा. आयज मंत्री आमच्या गांवांत येता, आमच्या तालुक्यान येता, देवदेवतांची पुजा अर्चा करता, देवदेवतांक म्हणटात तशें ते आपूण सांगता की आपण भक्त वगैरे म्हणून त्या देवदेवतांची संस्कृती नश्ट करप हो TCP मंत्र्याचो उद्देश आसा. आयज म्हणटात तशें आमच्या देवदेवतांक सुवर्ण अलंकारान ते सजयतात, खरोखरच बरें काम ते करतात. म्हणजे हे आमचे देवदेवतांची पुजा अर्चा सुद्दां करप म्हणजे एक म्हणटा ते सद्भावनेन आमी देवी कडेन वता, कितें तरी मागता, कित्याक आमकां कितें तरी देवीचो आशिर्वाद प्राप्त जावपाचो म्हणून. आनी ताच्या फुडें वचून देवदेवतांची संस्कृती नश्ट करप हे योग्य आसा. हेचेर पयलीं TCP मंत्र्यान प्रवीण आर्लेकरजी आनी इवन आमचोय बी आमदार जीत आरोलकरजी हेंच्यांनी क्लियर येवप गरजेचें आसा. कित्याक आमचो पेडणे तालुको ह्या अशा दृश्टीन म्हणजे प्रॉस्टिट्युशना सारके उपक्रम कझिनोच्या माध्यमांतल्यान कितें येतले हे सगळ्या लोकांक खबर आसा. आयज प्रत्येकाक खबर आसा कॅझिनो म्हणजे कितें ते आनी सविस्तरपणान सांगपाची गरज ना. सो तेका लागून प्रवीण आर्लेकराकय म्हाका सांगपाचें आसा तुवें खरोखरच बरी स्टेप घेतल्या की सनबर्नाक ओपोज करप. पण ती स्टेप घेता आसतना जर ह्या दोन गोश्टी म्हणजे डेल्टिनाच्या कझिनो ओपनली विरोध आनी कन्वर्जना जे फसवेगिरी करून जी कन्वर्जन चालू आसा, कित्याक झोनिंगाच्या नंतर कन्वर्जन करच्या पयलीं आपण विश्वासान घेता म्हटलेलें. सो ती फसवेगिरी करून जी चल्लेलें आसा कन्वर्जन तेका विरोध करप हे गरजेचें आसा. ना जाल्यार हो जो कांय स्टेटमेंट काडला आनी प्रवीण आर्लेकराच्या मुखांतल्यान जे स्टेटमेंटी येतले की आपण संस्कृतीचें रक्षण वगैरे करपाक हे करता, ते खरो लांछनास्पद स्टेटमेंटी आसात तेजे. तेका कांयच अर्थ ना. क्रिस्टल क्लियर ह्या विशयाचेर सनबर्नाचेर तेका विश्वासान घेतलेलो ना म्हणून तेणी हो स्टेटमेंट काडलेलो आसा. की इवन आतां ते EDM फेस्टिवल वागातोर वगैरे त्या भागांनी जातात, थंयसरले लोकय सांगतात की कितें जाता दुसरे दिसा अशे न्यूजी येतात की कोणाचे तरी ते फेस्टिवलान गेल्याच्या नंतर देहांत जाले, मरण पावले, कोणाक ही इजा जाली, कोणाक हो मेडिकल प्रॉब्लम जालो. सो हे आमकां आमच्या तालुक्यान नाका. ह्या बाबतीन आमी आमदाराच्या बरोबर आसा. पण हे स्टेटमेंट काडटा आसतना तेणी ह्याय दोन गोश्टीचो खुलासो करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. उपक्रम पळय वेवसाय मेळपाक जावो हे सगळे गोश्टी ठीक आसा, पण वेवसाय मेळपाक हे एकच माध्यम ना, हो सनबर्न एकच माध्यम ना, कळ्ळें. पूण हे क्लियर केल्लेलें आसा. हांव 18 तारीख ही हांवें डेडलायन दिल्लेली आसा दोनूय आमदाराक. 18 तारखेच्या नंतर हांव हेचेर क्लियर येवपाचो आसा. हांव जाहीरपणान पत्र वेव्हार म्हणटात तशें TCP खात्यान चीफ टावन प्लॅनराक दितलो आनी ते हांव जाहीरपणान पत्र वेव्हार मिडियाच्या मुखार येवन हांव सगळ्या तमाम गोंयच्या जनतेक दाखोवपाचो आसा सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान म्हाजो कशा प्रकारे विरोध आसतलो. तिचो हांव सपोर्ट करपी मनीस न्हू, कळ्ळें. हांव स्ट्रेट ओपोजच करपी मनीस. सो हांव तेचेर कांयच उलोवंक शकना आनी तेका हो विरोध जावपाकच जाय.